तुका सगळ्यांक गुड इव्हनिंग. आज डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जयंती साजरी करपाक हांगासर एकठांय जाल्ले. तशेंच आयच्या कार्यक्रमाक आमचे भोवमनीस गोंय राज्याचे तशेंच पर्वरी मतदारसंघाचे आमदार पर्यटन मंत्री गोंय राज्याचे हाजीर आशिल्ले. काही कारणां आसता ते काम आशिल्ले म्हणून ते गेले. तशेंच आयच्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसा आमचे मदेगार आमचे जेडपी मेंबर अमित आसनोडकर, तशेंच सुकुरची सरपंच सोनिया संजय पेडणेकर, वॉर्डाचे मेंबर एस लोबो, व्यासपीठार उपस्थित आशिल्ले सगळे मान्यवर आणि भावांनो आनी भयणांनो, आज खरोखरच आयज आमी हांगासर उबे आसा आमच्या समाजाचे वतीन ते कितें काम इतले जाय जाल्यार सगळे श्रेय आमच्या बाबासाहेब आंबेडकराक. तेदे वेळार भारत देश स्वतंत्र जालो आनी तेदे वेळार भारत देश फुडें कसो वचपाचो, तेदे वेळार पंडीत जवाहरलाल नेहरू आशिल्ले, महात्मा गांधीजी आशिल्ले, लाल बहादूर शास्त्री आशिल्ले, मोठमोठे लिडर आशिल्ले. पण भारताचे संविधान तेदे वेळार कशें आसपाक जाय, कशें करपाक जाय, तें लिखण कशें जावपाक जाय, तर तांच्यांनी त्या वेळार एक व्हडलो विचार केलो आनी कोण तरी लंडनाक जे ब्रिटीश राज्य आशिल्लें तेन्ना कोणाक तरी अपॉयंट करपाक केलो. ताचें नांव खबर ना. ताज्या उपरांत ते उठले आनी महात्मा गांधीजी कडेन गेले की आमचे भारत देशाचे संविधान जे आसा ते राज्यघटना कशी करप, कशी बरोवप. जाल्यार महात्मा गांधीजीन एकाच उतरान सांगलें, तुम्ही बाबासाहेब आंबेडकरा कडेन वचात, तो तुमचे सगळे भारताचे संविधान आनी जे कितें आसा पळय बाबासाहेब आंबेडकर सगळे करून दितलो. आनी आज तांच्या आदारान आयज आमी हांगासर उबे आसा. जातूंतल्यान एक वड आसा अनटचेबिलिटी. जो मेरेन ते उतर वचना तो वेळ मेरेन तांच्या आपल्याक शांती मेळपाची ना. हे दुसरी एक गजाल सांगता. आमी म्हणटा आमी गोंय राज्यान खूब फुडें गेल्या, गोंय राज्यान आमी खूब गेल्या, खूब डेव्हलपमेंट जाला, खूब प्रगती जाल्या. पूण ते दीस केरीच्या गांवांत आमच्या समाजाची एक बायल मेली आनी जेद्या वेळार पेडण्याची तिची खबर समजा आनी तिका जेन्ना मुसंडेन व्हरचें पडलें, इवन तांच्या 5 नंबरांनी कोणीच सपोर्ट करना, जर याचे धडेर व्हरून तिका पावची पडली. हे कित्याक खातीर जमतलें? म्हजो एक विचार करलो. आतां आमचे रोहनभाई उठून गेले मी सांगता. आतां मोठमोठे जे आमदार आसात, मोठमोठे ते आसा तेचो बाबू आजून उलोवन गेलो. तारगळे सारकेल्यान आमच्या सारकेल्याक ते मोसून गेले. गव्हर्मेंटाची जागा ना, पेडण्या जागा ना, स्माशान भुरी करपाक जायना जाता. पूण ताचेर जो वेळ मेरेन ही अनटचेबिलिटी आमी म्हणटा हांगासर आमी सगळे एक आसा. पेडण्याच्या तालुक्यान वता, आमच्या देवळान पळयात, आमचे जे देवूळ आसा तेजेर एंट्री आसा. आमी म्हणटा सगळे सजाल्ले, आमी सगळे बसता एका व्यासपीठार सगळे करता. तेन्ना जे भारतान जे संविधान जे बरयलें आमचे बाबासाहेब आंबेडकरान, ते खरोखरच ते अशें बरयल्लें आसा आनी ताका लागून आयज आमी मुखार आसा. जेदे वेळार ब्लड डोनेशन जाता तेन्ना ब्लड डोनेशन दिताना ते समाजाचें म्हणून दिता, ते जाती धर्म म्हणून आसता ना. पूण ते सगळे जेन्ना जाती धर्माचे जे ब्लड आनी जेन्ना गरज आसता तेन्ना ते ब्लड ताका यूज करता तेजे ग्रुपाचे मॅचींग जाल्यार. तशेंच हे जे उतर आसा ते अनटचेबिलिटी म्हणटा पळय, ते उतर वचपाक जाय. म्हाका खरोखरच ते दीस हांव खऱ्यान आयलो हनुमंत जयंती आसा, सरपंच फुड्यान आसा संजय नाम. पूण म्हाका खरेंच ते आसा खूब बरें दिसलें. कित्याक देवळाच्या फुडल्यान हांव बशिल्लो पळय तेन्ना आमचे खऱ्यांतले ते कॅथलीक भाव, आमचे सगळे हांगासरले आमचे भाव आनी खऱ्यांतले एका टेबलार बसून जेवले. तेन्ना खरोखर बरें दिसलें. कित्याक अशें आसल्यारूच आमी फुडें वयतले. हांव चड उलयना,
तेन्ना आमचो एकवट आमची विनंती जर आसत जाल्यार हे जे आसा पळय ते हे फुडें व्हरपाक आनी तांचे जे विचार आसा ते विचार घेवन आमी जर फुडें सरत जाल्यार फुडें आमी वतले. इतले 2 उतरां सांगून आमी सगळे एकठांय रावचे म्हणून म्हजी 2 उतरां सोंपयतात.